all your purpose. Psalm 20, verse 4. Loving Lord, you know the anxieties within me. You are the fountain of all good gifts, and I come to you seeking your abundant blessings on my new venture. Lord, the scripture says that you were with Isaac and blessed him in such a way that he prospered and continued prospering. वापरूंक तो लागलो आनी हे परी आदल्या पात्राचो शिराक काडून मनशाचो वावर आनी आशिर्वादान जायसो केलो. मनीसत्वाचो वावर आनी संवसारीक जिवितांत सबंद आसलेले सगळे विश्वासपणी करून आनी ते लीनपणी देवाक समर्पून आपली शोध करता. आपले मतीचे आनी कुडीच्या श्रमांत रचनेचें काम चलयत आसा. माय मोगाच्या कन्यांनी दाखयता, दुबळ्या रक्त्यांक आदार दिता आनी क्रिस्तान सडवणारे सहभागी जावन ताचे मोगान वाडटात. देवाक आमी वाखाणुया. बरी करून ह्या जाग्याचेर जी पंचायत वावूर केली ती बरी देवांगांचेर आशिर्वाद घालून तिचो वाव ताणें करतात ती बरे भशेन करून आपल्या एका वाठारांत आमी हे जागो वापरतले. सरपंच मेंबराचेर सगळे एकठांय जालेल्या ह्या वडाचेर आपल्या हातांनी रुपांतर करून ती वापरतना जागो मान आनी व्हडपण ओळखून घेवन आनी तिचे महिमेची आयज आमी पंचायत वयले हॉल आमी आनी हे सकयले हॉल आमी आयज ओपनिंग केलां वीथ फादर ब्लेसिंग. आनी आमी आयज पंचायतीनी ह्या वर्सा आमचो 25 इयर्स जाता. हा सिल्वर जुबली आमी तुका ते मनयता. आनी आमच्या पंचायतीन आमी एक पुजा दवरल्या. ते पुजाकूय आयज लोक आमचो खूब तुका ते जालो. आनी ह्या नाशनला लोकांची मागणी हाडली की नाशनला पळय ते बँक ऑफ इंडिया ते प्रायमायसीस पळय हाडले ते आमी आयज हांगा हाडला. कित्याक की पार्किंग की जाणट्या लोकांक खूब लोकांची ते मागणी हाडली. देखून आतां आमी फुडल्या विकांतान तांचे हे बँकाचे तांचे ते फर्निचर करप चालू आसतलें. आनी कित्याक आमची हांगासर पार्किंगूय एरिया तुका ते बरी आहा. देखून आमी लोकूय आमचे खूश जाले. आनी आमचे पंचायतीचे हॉल आयज आमी सगळे फूल फ्लॅज ते रिपेर केला. अंड हे तुका ते गोल्डन हाचेर ते जुबले ते फंडाचेर. आनी हांव समजता की फुडें आमकां नॅशनला इवन आमचे पंचायतीक आमकां हे हॉलाचे आनी बँकाचे कितें इनकम येवन आमकां खूब तुका ते बेनिफीट जातले. आदले पळय हे 25 वर्सां कोण पळय पंचायतीन हे मेंबर पळय जावन गेले की ताका आमी तुका आयज हे फेसिलिट केल्या. कित्याक तांचो आमी आदल्या मेंबरांनी पंचायतीन खूब काम केलां ही पंचायत वाडपाक. देखून ते बी आयज मेंबर खूश आहात की आमी ताचो आयज उगडास केलो.